गजाल खरी की आमचे कडेन आमच्या शिक्षकांक कांय गजाली तरी तातूंतल्यो पर्याय. आता ताणें जें उदाहरण दिलें, बिहारी भुरगो कोंकणी शिकपाक येताले, बिहारांतल्या शिक्षकां पर्यंत ह्या धोरणांतलें कितें पावलो म्हणटा तो प्रश्न आसा. ते अनुभवान शाणे जाल्यात. ह्या मोठ्या राज्यांच्या लोकांक कळ्ळां की हांव पावतां खंयची भाशा हांवें शिकूंक जाय जाल्यार हांव पावतलों. गोंयकारांक तातूंत तें खूब म्हणून गोंयकार आपली भाशा असं म्हणटा की गोंयाक कोण करता तो उलटी केन्ना अशें जावंक शकना. हांवें फक्त उदाहरण म्हणून तें घेतलें. तर आमकां जर कितें करपाचें आसत, जर आमकां दिसता आमच्या भुरग्यांचो सुदार आमी गरजेचो म्हणून, जाल्यार ताचे खातीर कितें कितें खबर आसपाची गरज आसा. एक सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल जी काकोडे सरांनी सांगली, वातावरण तयार करप. भुरग्याक मुखार वचपाक वाट दिसपाचें. आमच्या भुरग्या बद्दलचे प्रश्न कितें? म्हाज्या भुरग्याक तो बरो शिकूंक जाय आनी शिकतकच ताका बरी सर्वीस करूंक जाय. बरोबर? आमकां आमची सगळी तकली अशी आसा की आमकां ताका नोकरी मेळत अशें शिक्षण दिवपाचें आसा. ताका नोकरी मेळत अशें शिक्षण दिवपाचें आसा. बरोबर न्ही? ताका बिझनेसाचें शिक्षण दिवपाचें आसा अशें आमी म्हणटा. म्हाजो कितें चल्ला तो धंदो ताणें चलोवपाक जाय तसलें शिक्षण दिवपाचें आसा अशें आमी म्हणटा. म्हाजो अर्थ असो जाता की आमी सगळ्यांनी ठरयलां की आमकां ताका जोडपाक शिकोवपाक जाय. जोडूंक शिकल्यार पुरो. ताजेर एग्जाम्पल सुनील सरान दिलो. शिकलो कितें आनी जोडलें कितें. हांव सांगूंक सोदता तें अशें की जर आमकां खऱ्यांनीच गांवांतले भुरगे, आमच्या गांवांतले भुरगे तांकां शिक्षण वेवस्थीत मेळूंक जाय अशें दिसता, जाल्यार आमी शिक्षणाचें वातावरण पयलीं तयार करचें पडटा. आज गांवांत शिक्षणाचें वातावरण ना अशें हांव कित्याक म्हणटा? कारण गांवचें राज्य कोण चलयता? आमी एक संस्था आसा, ग्रामपंचायत म्हणटा. आमचे कडेन आदिवासी आसा, चंद्रपुरा कडेन. ते कितें सांगता जाणा, दिल्ली मुंबई में तुम्हारा राज, हमारे गांव में हमारा आदिवासी लोक. तांणी तें सोडून दाखयलां. ते एकठांय येतात आनी डिसिजन घेतात सगळ्या गजालींचेर. मेंढालेखा नांवाचो गांव आसा. आदिवासी लोक हें करूं शकतात, आमी करतात. आमचे कडेन कितें जायना. कित्याक जायना? कारण आमी ते कडेन विचारूंक शकना. पयली गजाल, आमचे कडेन आमी ते तरेचें शिक्षणाक म्हत्व दिवपी वातावरण तयार करपाची गरज आसा. आतां शिक्षणाक म्हत्व दिवपी वातावरण तयार जातलें जाल्यार सद्या शिक्षण वेवस्था आसा कशी हें समजून घेवपाची गरज आसा. आमचे शिक्षण वेवस्थेंत नक्की कितें कितें आसा? हांव तुमच्या शाळेचें उदाहरण घेतां. शाळेंत आमी जाणा की मोठी शाळा आसा जाल्यार एक हेडमास्टर आसा किंवा हेडमिस्ट्रेस आसा. ल्हान आसा जाल्यार एक हेडमिस्ट्रेस, टिचर, कोणूय आसा. हें सोडून आमी कितें शाळेंत आसा? आमकां कल्पना आसा? सगळे जाण सांगतात की हें धोरण खूब वर्सांनी आयलां. बरोबर? हें धोरण खूब वर्सांनी आयलां हें खरें, पूण फाटल्या धोरणा नंतर बऱ्योच गजाली बदलल्या. तातूंतली एक म्हत्वाची गजाल बदलल्या म्हणटा ती जी नाडकर्णी सरान सांगली, शिक्षण हक्क हो आतां फंडामेंटल रायट जाला. फंडामेंटल रायट जाला म्हणजे कितें? की म्हाका निशुल्क पयशे भरिनासतना आनी क्वॉलिटी दर्जेदार अशें शिक्षण मेळ्ळें ना जाल्यार हांव सरकारा विरुद्ध कोर्टांत वचूंक शकता. हाका फंडामेंटल रायट म्हणटात. म्हणटकूच हो फंडामेंटल रायट आमी वापरताय तर आमकां शिक्षणाचो दर्जो म्हणजे कितें खबर आसा म्हणजे तर आमी फक्त मार्कांक संवकल्यात अक्षरशः. म्हणून आमी म्हाज्या भुरग्याचें कारण पळयता, दुसऱ्याच्या भुरग्याचें बेगीन पळयता. कोणाक चड पडलें रे मग पयल्यान पयलीं दिसा
सो बदलचे पडले कोणी भुरग्यांक बदल टीचर म्हणटा आमी डिमांड तसो सांगलाय सर सांगता तशें पालकांक जाय म्हणून आमी दिता हे आमचे कडेन केन्ना सरा कडेन पयर उलयता कोण एक पॅरंट आयला आनी ती टिचरीक सांगता तुवें अमक्या भुरग्याक मार्क दिले म्हाज्या भुरग्याक दिवपाक जाय नाशिल्लें हेजें आमचें कितें गुण आनी मार्कांचें जें कितें गणीत आसा तें तकलेंतल्यान गेले शिवाय शिकप जावचें ना सर जें सांगता की सगळ्याक मार्क मागता त्याचे बरोबर ताका तें येता काय ना हें तपासपाची वेवस्था कोणें करपाची आमच्या शाळांनी सायन्सीक प्रॅक्टिकलाक 20तले 18 मार्क पडटा आनी थियरी कितले पडटा 80तले 8 मार्क म्हणजे हातूंत कसून जाता कारण मार्क जाय पास करपाक जाय कारण शाळेचो रिजल्ट लागपाक जाय आमी सगळीं जाणां बरी शाळा सोदता तुमच्या सगळ्यांचे म्हायती खातीर सांगता आमची जी सगळी इंडस्ट्री आसा भारतांतली आनी सादारण 15-20 वर्सां पयलीं सगळी आनी ताणें कितें सोदून काडलें ना जर आमी 4 लाख कोटी रुपया शिक्षणाक घातले जाल्यार आमकां 15% रिटर्न्स मेळटले खंयचीच बँक 15% इंट्रेस्ट दिना खंयच्याच बिजनेसांत आतां 15% प्रॉफिट जावपाची परिस्थिती ना म्हणटकच आमी शिक्षणाक पयसो घालया आनी प्रॉफिट मेळोया आतां ज्यो सगळ्यो ह्यो पळय शाळा येतात खंयच्यो त्यो सगळ्यो बिजनेसमॅनाच्यो शाळा आतां प्रश्न असो आसा की आमकां त्यो बऱ्यो दिसता कित्याक त्यो दारांत येवन व्हरतात दारांत हाडून पावयतात म्हाज्या भुरग्याक त्रास ना तुका शिकलो कितें तो बसींतूय न्हिदपाक शिकलो पण थंय तो न्हिदता काय कितें पळोवपाक हांव खंय पावता 70च्या पोतान येदे भुरग्यांक अशें खातें घेवन आनी बॅग आपल्या खात्याक आवय बापूय लागले हांवें 6 वाटेन पळयल्यात सकाळीं आतां त्या भुरग्याची जर न्हीद सारकी जायना तो तुमी थंय ती लंडन धाडलो म्हणून तरी शिकतलो कितें आनी न्हीद ही पयली गजाल ती भुरग्याची बरी वाड जातली जाल्यार न्हीद पयली ताका सारकी मेळूंक जाय आमी विचार करूंक जाय तो असो की आमी त्या चक्रांत सांपडटले इंडस्ट्रियलिस्टांनी सुट्याच्या काय आमी आमच्यो गांवच्यो शाळा सारक्यो चलयतले भुरग्यांचो फुडार गांवच्या शाळांनी आसा इतलेंच लक्षांत करात आतां तो आमी भोंवडोवचो कसो पयलीं म्हणजे वेवस्था समजून घेवची वेवस्था कितें आसा प्रत्येक शाळेक एक शाळेचो मुखेली म्हणून आसा ते शाळेक एक स्कूल मॅनेजिंग कमिटी म्हणून आसा अंडर रायट टू एज्युकेशन शिक्षण हक्काचो कायदो जाला त्याचे प्रमाण ल्हान व्हड सगळ्या शाळांक स्कूल मॅनेजमेंट कमिटी म्हणून आसा SMC आनी आठवे फुडें तिका SMDC म्हणटात स्कूल मॅनेजमेंट अँड डेव्हलपमेंट कमिटी म्हणटात मजा म्हणजे हे SMC भितर 75% पालक असतात हे SMCच्यो मिटिंगो जाता हे SMCच्या मिटिंगांनी हे डिस्कशन जाता आतां मी जशें उलयता तशें ताचे बद्दल पालक उलयतात आनी परत तत्व म्हणजे अशी आसा की अर्दे तरी मेंबर आवय आसूंक जाय लेडीज आसूंक जाय कारण लेडीजचो डायरेक्ट भुरग्या कडेन कॉन्टॅक्ट आसता म्हणून हें सगळें प्रोविजन केलां म्हणटकूच पयली गजाल अशी भुरग्याचो फुडार घडयतले जाल्यार शाळेची SMC खऱ्यांनी चलूंक जाय खऱ्यांनी चलूंक जाय जे कोणचे मेंबर आसात तांणी तो उक्तें करूंक जाय शाळेंत अमकें जाय अमकें जावंक जाय अमकें करुया अशे तरेन चर्चा सुरू जावंक जाय SMC म्हणटात ती फक्त सयो मारून रिपोर्ट काडपा खातीर न्ही SMCची ट्रेनिंगां जाल्या हांव जाणा त्या प्रमाणे हय सर समग्र शिक्षण ट्रेनिंगां घेतात SMCची तुमकां खबर आसतली त्यो SMC जे आसात आनी सांगचे किंवा त्या ट्रेनिंगाचो आमकां फायदो जाता आमी ते वापरता काय आमी ट्रेनिंग करता आनी सर्टिफिकेट घेता SMC सिरियस जावपाची गरज आसा पयली गजाल प्रत्येक शाळेक SMC आसा सो ते SMCन ते शाळेचो विचार करूंक जाय आनी ते SMCन आपली मतां मांडूंक जाय आनी ती मिनिट्स म्हणून वचपाक जाय डिपार्टमेंटा कडेन तांचे कडेन गेले ना जाल्यार तांकां कशें करतले
सो हो चॅनल ओपन जावपाक जाय की आमकां आमचें मत आसा, आमकां कशें दिसलां, हें बदलपाची गरज आसा, हें सुदारपाची गरज आसा, ताचे खातीर आमकां गायडन्स जाय, हें मागल्या शिवाय घालपाचें पयली गजाल. म्हणटच आतां पळय, ह्याचे शिवाय दुसरी गजाल कितें आसता की तुमची शाळा ही खंयच्या तरी स्कूल कॉम्प्लेक्सांत आसता. प्रत्येक शाळा म्हणटकूच हो विचार स्कूल कॉम्प्लेक्सा कडेन वचूंक जाय की स्कूल कॉम्प्लेक्सा कडल्यान मदत मागूंक जाय की आमच्या शाळेंत अमकें करपा खातीर आमकां मदत जाय, स्कूल कॉम्प्लेक्स करूंक शकता. हें विचारचें पडटलें. कोणी विचारलें? पालकांनी विचारचें पडटलें, SMCक विचारचें पडटलें. पळयात आयडियान दिल्लें सगळें आसता, तें वापरिना जाल्यार मागीर काळां जालें. आमकां हें खबर आसपाची गरज आसा आनी ह्या खातीर पालक म्हणून जे कोण SMCक आसात तुमचे भुरगे तांणी विचार करपाची गरज आसा की बाबा SMCक आमी कितें म्हणून आमचे शाळेंत हें धरोवपाक जाय, आमकां कितें जाय हें धरोवपाक जाय. दोन सोर्स सांगले, एक SMCंतल्यान डिपार्टमेंटा पर्यंत वचप, दुसरें स्कूल कॉम्प्लेक्सा कडेन वचप. स्कूल कॉम्प्लेक्सांतले जायत्यो गजाली एकठांय, आतां महेशान जें उदाहरण दिलें ताचे वयल्यान कळटा की जेन्ना तुमी रिसोर्स पूल करता, एकठांय हाडटा, 3-4 शाळांचे रिसोर्सीस एकठांय करून तातूंतल्यान काम कशें वांटून घेवप हें ठरयता, तेन्ना ताचो सगळ्यांक फायदो जाता. पूण आमी आमचें करता, तुमी तुमचें करा म्हणून आमच्या स्कूल कॉम्प्लेक्स करपा फाटलें कारण कितें की प्रत्येक शाळेन दुसरे शाळेक हेल्प करची आनी सगळीं भुरगीं शिकची, बरी करून शिकची. हें जालें शाळेक. होच प्रकार फुडें वचून पंचायतीक येता. जी गजाल हांव विलेज एज्युकेशन कमिटीचे बाबतींत सांगतालो, हांवें हें कितल्याश्या सरपंचांकूय सांगता की बाबा रे, त्यो दोनूय कमिटी निरुपद्रवी, त्यो 5 उपद्रव करना, खंयच्यो विलेज एज्युकेशन कमिटी आनी विलेज चायल्ड कमिटी, त्यो तुमकां त्रास करिना. बाकीच्या सारकें टेंडर कमिशन आनी हें तें असलें तांकां कामांय लागना. सो त्यो करात न्ही. कारण त्या भुरग्यांक त्रास आसा, त्या कमिटीच्यान कितें करूं येता, विलेज एज्युकेशन कमिटीच्यान तुमकां सांगता, विलेज एज्युकेशन कमिटी कडेन सगळो गांवचो पंचायतीचो डेटा आसूं येता. आमचे कडेन खंयच्या शाळेची कितली भुरगीं आसा, ती खंयच्या शाळांनी वता, आमच्या गांवांतल्या शाळांनी आमच्या गांवांतली कितली भुरगीं आसा, आमच्या गांवांतल्यो शाळा चलपा खातीर भायल्यान कितली भुरगीं हाडची पडटा. ह्याचो जर गांवांत विचार केलो ना जाल्यार आमच्या भुरग्यांचो विचार दुसरो कोण करतलो. म्हाज्या भुरग्याक जर बरें शिक्षण जाय जाल्यार म्हजी शाळा बरी चलूंक जाय, म्हजी शाळा बरी चलतली जाल्यार हांवें प्लॅनिंग करूंक जाय. हें करपा खातीर SMCचेंय काम आसा आनी विलेज एज्युकेशन कमिटीचेंय काम आसा आनी विलेज चायल्ड कमिटीचेंय काम आसा. हें सगळें जर आमी रेग्युलरली केलें जाल्यार आमकां स्कोप कितें आसा, आमच्यानी कितें कितें करूं येता. कितल्या जाणांक खबर आसा सद्याक तुमच्या पंचायतीचें जें प्लॅनिंग आसा तें 4 म्हयने चलता. हांव ताका 21व्या शतकांतलो चातुर्मास म्हणटा. चातुर्मास आमकां सगळ्यांक खबर आसा. धर्माचे लोक सगळे चातुर्मास सामको पाळटा. कळ्ळें कितें शिक्षण हो हेचो धर्म न्ही. आज आमची भुरगीं जर कितें जातली जाल्यार शिक्षण बरें जाय न्ही. तो चातुर्मास आमी पाळूंक जाय. तो केन्ना आसता, तो 2 ऑक्टोबराक सुरू जाता आनी 30 जानेवारीक सोंपता. त्याचें नांव ग्राम पंचायत डेव्हलपमेंट प्लॅन. पंचायतीक दर वर्सा आपले फुडल्या वर्साचो प्लॅन तयार करचो पडटा आनी त्याचे खातीर पिपल्स प्लॅन कॅम्पेन नांवाची गजाल आसता. म्हणजे सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन प्लॅनिंग करपाचें असो कायदो आसा. पूण आमी तातूंत वयत नासतात. आमकां कोण सांगत ना, आमी विचारिना. मिटिंगेची नोटीस खंय तरी लागलेली आसता. ह्या दिसा मिटींग खंय, ग्रामसभा खंय, वचूंक जाय, करता ते. तुमच्या भुरग्यांचो फुडार तुमच्या हातांत आसा हें जर आमी मान्य करिना. ही पिपल्स प्लॅन कॅम्पेन जी आसता तातूंत प्रत्येक सेक्शनाचो विचार करता. सेक्शन म्हणजे कितें, ताका आमी फोकस ग्रूप म्हणटा. फोकस ग्रूप म्हणजे कितें, पायलो आसा, चलयो आसा,
विधवा आसात, निराधार लोक आसात, अनाथ भुरगीं आसात, लेबरर आसात, व्यापारी आसात, कलाकार आसात, ह्या सगळ्यांचो वेगळो वेगळो विचार आसता आणि त्यांचे कडेन डिस्कशन करपाचें आसता. ह्या सगळ्या पिरियडाक तांकां आपूण डिस्कशन करपाचें आसता. तुम्ही म्हणटाले आमच्या पंचायतीन जायना, तुम्ही मागना, जायना. रिपोर्ट वता, रिपोर्ट थेट दिल्ली वता, हें केलें, हें केलें, हें केलें. म्हणजे एक पंचायत तुमचे कडेन आसा जी हें करता. आमी सगळ्यांनी तुमची पंचायत कदाचित करता आसूं येता, तुमकां खबर अशेंय जावं येता. बऱ्योच गजाली जातात आनी आमकां खबर नासता. एक पिपल्स प्लॅन कॅम्पेनीच्या वेळार आमी आग्रह धरचो पडटा की शिक्षणा खातीर अमकें जावंक जाय. कारण शिक्षण जर म्हत्वाचें आनी एक गजाल याद करात, गोंयचे बाबतींत गोंयकारांनी समजून घेवपाचें की मीन सोंपलें, आतां मिनाचे उदक काडल्यार कितें जाता, फक्त बातमी येता, काय जाता. टुरिझमूय सोंपलें. आज आमचो भुरगो जर क्वॉलिटी शिक्षण घेना जाल्यार गोंयांतलीच कामां सद्या गोंयकार करना. आमच्या भुरग्यांनी आपलें कितें त्या खातीर तांकां तयार करूंक जाय. मागीर त्या खातीर तयार करतले जाल्यार तुमची विलेज एज्युकेशन कमिटी जागी जावची पडली. एज्युकेशन आमी कशें करतले तें ठरोवपाक हांव तुमकां साद्यो गजाली सांगता. एज्युकेशन कमिटीच्यान कितें कितें करूं येता. पयलें म्हणजे एज्युकेशन कमिटीच्यान बऱ्या पैकी वर्सभर प्लॅन करूं एज्युकेशनांतलें आमी कितें कितें करतले. सादी गजाल, आमच्या भुरग्यांक आतां नवे कोर्सीस खंयचे खंयचे आसा आनी आमी एक्झिबिशन करतले. शाळेच्या कॉलेजीच्या कोण आसा ते आमच्या सगळ्या पंचायतीच्या भुरग्यांक येवन पळोवची. आज तुमी जशी 3 पंचायतींतले किंवा 4 पंचायतींतले लोक आयल्या, येवन ती 4 पंचायतींतले भुरगे हो असलो हॉल आसा, ह्या 2-3 हॉलां भितर बऱ्या पैकी एक्झिबिशन करूं येता की 10 वर्सां नंतर करियर खंयच्यो आसतल्यो. 10 वर्सां नंतर खंयच्या करियरा खातीर शिक्षण कितें घेवचें पडटलें हें सगळ्यांक आसा, अवेलेबल आसा. आनी हें कोणें तरी एकठांय करून दवरपा नाका, कोणें तरी त्या भुरग्यां खातीर अवेलेबल करपा नाका. हें काम विलेज एज्युकेशन कमिटी. करियर गायडन्साचेर सेशन घेवन येता, ऑनलायन सेशन घेवन येता. मग आज हें करता, हेंच काम करियर गायडन्सा खातीर कोणाक आमी करूं येता. तुमच्या गांवांत भितर शिकलेले भुरगे आसतात, तुमच्या गांवांत भितर करियर गायडन्स दिवपी सुद्दां टिचर आसतले. हें करपाची गरज आसा. आज सगळीं भुरगीं ऑनलायन आसतात. म्हणजे भुरग्यां पर्यंत पावपा खातीर हें वापरप शक्य आसा. बुकांचें एक्झिबिशन, गांवांत शैक्षणीक वातावरण तयार करप म्हणजे कितें. बुकांचें एक्झिबिशन आमच्या सगळ्या शाळांनी आसा ती बुकां, तांचें एक्झिबिशन करपाचें. एक दीस हरशीं आमी जशें फेस्टिवल करता असो एक फेस्टिवल करपाचो. कारण जो पर्यंत भुरगो बुका कडेन पावना आनी बूक भुरग्या कडेन पावना तो पर्यंत शिक्षण जायना. गुगल बाबा तुमकां कितलें दितलो हें त्याची भरवसो धरपाचो ना. शेवटी भुरग्याक वाचूंक कळूंक जाय. कमीत कमी वाचूंक पडटलें जाल्यार पुस्तकां दिसूंक जाय. ती आरमारीन करून घेवन उपयोग. हे असले जे रिकामे जागे आसा ह्या जाग्यांचेर आठवड्याक एक गजाल जावपाक जाय. 50 आठवड्याक 50 गजाली करूं येता. हांव जाय जाल्यार लिस्ट करून दिता 50 गजाली कितें घेवच्यो. पूण त्या आठवड्याक एकदम करपाक कोण आसा ते एक तर शाळांच्या SMCनी जबाबदारी घेवपाक जाय, विलेज एज्युकेशन कमिटीन जबाबदारी घेवपाक जाय, विलेज चायल्ड कमिटीन जबाबदारी घेवपाक जाय, गांवांतल्या सांस्कृतीक सामाजीक संस्थांनी जबाबदारी घेवपाक जाय. जशें आमी एकठांय येवपाक ह्या 2 संस्थांनी प्रयत्न केलो असो प्रयत्न प्रत्येक संस्थेच्यान करूं येता. वेगवेगळ्या कारणां खातीर, वेगवेगळ्या कामां खातीर. अल्टिमेटली थंय भुरगीं येवप, टिचर येवप, पालक येवप हें जावपाक जाय. हॉबी क्लासेस भुरग्यांक जाय. विलेज एज्युकेशन कमिटी आसल्यार हॉबी क्लासेस वाड्या वाड्यार सुरू येता. ताजे खातीर स्किमी आसात. गव्हर्मेंटाच्या डिफरंट डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी पंचायतीच्यान मागपा जाता बजेटांत घालून. पूण ह्या खातीर तें प्लॅनिंग करचें पडटा 4 म्हयने. कोणें तरी फाटीं काडचें पडटा. ती पिपल्स प्लॅन कॅम्पेन म्हणटा ती चलोवची पडटा वाड्या वाड्यार.
आणि ते सगळे इन्फॉर्मेशन जमा करून ते सगळ्यांपर्यंत पावतले अशें पळोवचें पडटा. तेन्नाच शैक्षणीक वातावरण तयार जाता. सगळें शैक्षणीक वातावरण तयार जायना तुमी सगळे गिरायक म्हणून मोठे मोठे पोर्टल पळोवन लाखांनी रुपया फी दिवन शेवटी आता भुरग्याचें कितें करूं काय म्हणून तुमी विचारता त्या प्रश्नाक कळना. कारण ते सर आशिल्ले आमी म्हाका दिसता कितें आतां 15 वर्सां ना 18 वर्सां ही जे आमी कावन्सील केल्लें इंटिग्रेटेड एज्युकेशन कावन्सील आज जे 9वी 10वी 11वी 12वी सांगता सराक दितात म्हणजे तेन्ना सजेशन आशिल्लें 9वी 10वी 11वी 12वी एकठांय करा. आनी हांव केंद्र सरकाराक सांगनाशिल्लो आमी गोंय सरकाराक सांगताले. सरकार बदललें पार्टी बदलली रिपोर्ट केलो पडशाक पडलो. आमचे 5 वर्सांचे काम फुकट गेले. 5 वर्सां जाल्ले आमी गांवांत ही आमची पद्दत. अशें कित्याक जाता? रघुनाथ माशेलकर कल्पना करा इंटरनॅशनल लेवलचो सायंटिस्ट कम्युनिस्ट चेअरमॅन आशिल्ली कमिटी तिणें केल्लो रिपोर्ट आमी कितें केलें शेवटी ते फाटल्या गव्हर्मेंटाचो उरलो. अरे आमी 15-20 जाणांनी केल्लें काम फुकट गेलें 5 वर्सांचें आनी आमचो वेळ दिलो शक्ती दिली बुद्धी दिली. अशें कित्याक जाता? कारण आमी कोणूच उलयना. आमी म्हणटा ते कित्याक कोण जाणा बातमी नांव आयलां अमक्याचें आयलां म्हटलें मोकळें जालें. तो रिपोर्ट कितें केलो काय म्हणटा कितें रिपोर्ट आसतलो तो आतां तो सोडटलो परत कित्याक विचारना कोण विचारतलो? आमी कमिटी रिपोर्ट केल्या नंतर आमची जबाबदारी सोंपता. सरकारान रिपोर्ट घेतलो आतां प्रेशर कोणाचो येवपाचो? कारण ते म्हजो कसो वयतलो म्हजे म्हज्या करपा खातीर हांव वचून नाशिल्लो. हांव सरकाराक हेल्प करपाक गेल्लो. सरकाराक हेल्प केल्या नंतर जर तें फुकट वता जाल्यार दुसरे खेपे म्हाका विचार करचो पडटा. मागीर हांव सांगता हें कित्याक जाता तुमच्या त्या कोणाक रघुराम राजन म्हणून नांव याद आसा. रघुराम राजन रिजर्व बँकेचो आशिल्लो. त्या मनशान सांगलां की आमचे कडेन कम्युनिटी म्हणटा तो थांबत ना. आमचे कडेन एक तर ब्युरोक्रेसी आसा ते सगळी नोकरशाही ते सर्क्युलर काडटात नोटिफिकेशन काडटात आनी दुसरे आसा ते सगळे व्यापारी बिझनेसमॅन ते आपले गिरायक करतात. कम्युनिटी काय उलयत ना. आज शिक्षणाची परिस्थिती नेमकी ही आसा. जशें आतां तुमी सांगलें सर्क्युलर आयलें ताचें काम सोंपलें आनी गेराची व्हडली बिल्डींग बांदली चकचकीत केली काय ताचें काम सोंपलें. गिरायक येतलें. कारण आमकां सगळ्यांक घाई जाल्यार चड पयशे खर्च करपाचे चड पयस धाडपाचे. गांवांत जाता तें शिक्षण करें. हांव ह्या गांवांत शिकलो भुरगो म्हणून तुमकां सांगता. हांव ह्याच गांवांत शिकला आनी म्हाका अभिमान आसा तुमच्या मुखार उबो रावपाक. ह्या गांवांत म्हाका जें दिल्लें तितलेंच घेवन हांव फुडें गेला. खंयच शिकलो कितें म्हाका इंग्लीश खंयच म्हजी कमी जाली ना. आमकां करूंक जाय तें आमी हें करतले तर आमची विलेज चायल्ड कमिटी आनी विलेज एज्युकेशन कमिटी आमी जागो करतले तर सगळे एसएनसीची एकदां आमी अशी मिटींग घेतले तर अशी महेशान एकदां ट्राय केली. एसएनसीनी एकठांय वचून विचार करता की प्रत्येक शाळेचो प्रश्न कितें तेन्ना आपोवप तो प्रश्न तुजो येतलो की आमच्या टिचराक क्लार्क केल्या टिचराक टिचर म्हणून काम करपाक मेळना ते क्लार्क जाल्या. जशें अंगणवाडीची बाई गांवभर भोंवचें पडटा तिका ती भुरग्यां कडेन आसना तशेंच आमच्या शाळेंत मागीर जाता की आमी खरडटा सगळो रिपोर्ट आयलो आमकां मेसेज येता फोन येता. आमकां करूंक जाय तें की शिक्षण वेवस्था बदलपा खातीर आमी हेजे ओनर जावचे पडटले. शिक्षण वेवस्था आमी ती सगळी जी प्रयत्न सरकार करतले म्हणून रावता तशें जायना. आमी उलोवचें पडटलें. आमी बरोवचें पडटलें. आमी बसून अशें ठरोवचें पडटलें अमकें करतलें. म्हणून म्हजी तुमकां विनंती पंचायत डिपार्टमेंटान सांगलां न्हू विलेज चायल्ड कमिटी जावंक जाय म्हणून तुमी अशें करात की आमची विलेज एज्युकेशन कमिटी मे म्हयन्या भितर आमी एक्टीव करता. एका 5 मिटींगो वेगळ्या विलेज एज्युकेशन कमिटीच्यो आमी येवन बसता तुमचे बरोबर आनी वर्साचो प्रोग्राम दिता. तो तुमी हांव सांगता त्या 2 ऑक्टोबराक पंचायती कडेन दिया ह्यो आमचो प्रोग्राम एज्युकेशनाचो जाल्यार जावंक शकता. हे सगळे प्रश्न जे आतां पळय तुमी काडले हे सगळे प्रश्न एकठांय जावपाक जाय आनी विलेज एज्युकेशन कमिटीन ताचेर स्टँड घेवपाक जाय. आमच्या विलेजीन आमी हें पळयता आमकां बाकीचें लागना. कोण खंयचो कोण खंय बसला तें म्हाका लागना. तुमी म्हणटले इंडिया पळयलो तूं कारण शेवटी पंचायत राही
इन्स्टिट्यूशन्स जी असतात ही गांवच्या लोकांची असतात आणि तातूंत सगळे लोक असतात. काळे गोरे निळे मातुळे सगळे असतात. तुमचे झेंडे खंयचे आसूं शिक्षणाक झेंडो लावूं नाका. शिक्षण मेकळें दवरा. जर तुम्ही शिक्षण मेकळें दवरलें आनी जर तुम्ही शिक्षणाचें प्लॅनिंग केलें ज्याचे खातीर आमचे सारके लोक आमकां कळटात हेल्प करतले जाल्यार तुमकां कितें म्हणपाक रायट आसा. शिक्षण सारकें चलना. आमी सगळे लोक फक्त वोटां खातीर अशें जावंक आमी प्रयत्न करचो पडटलो. आमच्या गांवांतल्या शिक्षणाचें प्लॅन आमी केलें. कोणाक दिवपाचें आमकां दिसता एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक दिवपाचें आमकां दिसता समग्र शिक्षण दिवपाचें आमकां दिसता SCRT दिवपाचें आनी आतां कांयच करिना. मेल धाडली काय पावता ती तुमकां घेवन वचचें पडना. एक ईमेल केली काय ती पावता. 8 दिसांनी विचारा कितें केलां पळय आनी 8 दिसांनी परत विचारा पळोवना येवचें पडटलें विचारा. फाटीं काम जावचें. शिक्षण आमी कितलें सिरियस घेता ताजेर हें अवलंबून आसा. आतां पर्यंत जी 2 सेशन जाली तातूंत शेवटी प्रश्न कितें आशिल्ले आमचे की आमकां सगळ्यांक सगळें खबर ना. आमी जितली चड ते पोशी मेळून विचार करतली शिक्षणाचेर हांव म्हणटा सगळीं जाणां ना. SMC मेळटा न्ही SMC येवचें न्ही आनी विलेज एज्युकेशन कमिटी कडेन वचचें न्ही. विलेज एज्युकेशन कमिटी तुमचें म्हणणें फुडें धाडचें न्ही. कितें तरी जावं. आमी हातभार केले शिवाय शिक्षण सुदारूंक शकना. NEP म्हणटा ती कागदार आयली तिचे खातीर तशे नियम तयार करचे पडटा. जो पर्यंत आमचो प्रेशर ना तो पर्यंत नियम तयार जायना. जो पर्यंत भुरगे रडना तो पर्यंत ताका तोडकाय दिना. तशी ही गजाल आसा शिक्षणाची. इन्फ्रास्ट्रक्चर आतां पळयात आमी ह्या जायत 2 शाळा पळयल्यो. आर्दाची शाळा 3 शाळा बिल्डिंगो चकचकीत आनी जागो कितलोसो वापरतात ते उरलेल्या जाग्याचेर परत कितें तो शिक्षणाला दितो लागो न्ही. पूण थंय भुरगो कित्याक बसतात. आज नशीब तुमी हें केल्लें आनी सगळें चकचकीत जालें. म्हाका बरें दिसलें बाईचें आनी आमकां हो जागो दिलो म्हणून आमी हो उलोवपाक तरी पावलो. तुमी सगळ्यांनी हो विचार करपाचो की लाखांनी रुपया खर्च करून जर हो जागो तयार केला हो जर शिक्षणा खातीर तयार केला जाल्यार हांगा शिक्षणाचें कितें तरी चलपाक करत सुरू. शाळेक घेवन करा. शाळेचे मदतीन करा. SMC करचें तें आनी एक गजाल याद करा. विलेज एज्युकेशन कमिटी विलेज चायल्ड कमिटी आमकां त्या डिपार्टमेंटा कडल्यान फंड मेळटा. जर प्लॅनिंग करून धाडलें आनी तुमी प्रोजेक्ट धाडले जाल्यार ती डिपार्टमेंटान तो फंड दिता पंचायतीक. पूण तेचे खातीर प्लॅनिंग जाता. तेचे खातीर बसचें पडटलें. तेचे खातीर विचार करचो. अशें हें सगळें आसा. आमच्या भुरग्यांक सुद्दां दवरपा खातीर आमी कितले सिरियस आसा हाचेर अवलंबून आसा. हांवें जें पळयलां तें सांगता. हांवें तुमकां खबर सांगलें आमी 3 ते 8 ह्या वयोगटा खातीर फाटलीं 20 वर्सां काम करता. हें आमचें 20वें वर्स आनी आमच्या लक्षांत अशें येता आमच्या कार्याध्यक्षाक आसा परशुराम आमचे रघुनाथ प्रदेसाय आयल्या तुमच्यान शिरोडेच्यान. कित्याक कारण शिक्षण कितें तें म्हाका चलना हें समजून घेवपाक. अशें तुमचे मदीं खूब जाण आसतले. आमच्या वृंदाबाई येला मुंबयच्यान ते म्हाका म्हणटा सर मेळटलें काय सोंपतलें. हांवें हांवें कशें सोंपना आमचें सदो पळय. आमी तुमचे बरोबर हें काम करपाक आसा. तुमी एक बरी स्टेप घेतले. आमच्यांनी हे तरेचे स्टॅटिस्टिक्स जे गव्हर्मेंट आमच्या पंचायतीन तयार करपाचें आसता आनी लोकां खातीर लावपाचें आसता. 4 म्हयने ते लोकांक घालूंक जाय कारण ते सदांच लोकांक मुखार आसूंक जाय. पूण ते 4 म्हयने तरी आसूंकूच जाय. ऑक्टोबर ते 30 जानेवारी ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी सगळे स्टॅटिस्टिक्स तुमच्या गांवाचे आनी लोकां खातीर लायिल्ले आसूंक जाय. आमकां खबर ना. आमी ताची चवकशी करता. आमी चवकशी करता तें कोण करिना. पॉलिसी म्हणटा ती अशी आसता. सरकारान तुमकां सांगलें पॉलिसी आयली मागीर तांचे सारक्यांक दिसता हे अशें अर्द तरी सांगता. ते आमकां फावता तेन्ना ते करता. आमकां जमता तितलें आमी करता. भुरग्यांचें कितें चूक तांच्या वाट्याक सगळ्यांक अर्दे अर्दे घेता. कारण सगळ्यांनी ठरयलां फावता तेन्ना करपाचें जमता तितलें करपाचें. शाळेन दवरचें पडटलें. म्हाज्या आतां एक बरें पैकी शस्त्र आयलें कितें पॉलिसीन सांगलां हें जावपाक जाय. म्हणजे शाळेंत जावंक शकता. जर जावंक शकता जाल्यार ते शाळेचें शिक्षक ते शाळेचे पालक ते शाळेची SMC ते शाळेचो बालक शिक्षण संघ आनी पंचायत सगळ्यांनी मिळून हे तरेन प्रयत्न करपाक जाय.
हे केल्यार जाता त्याच्याय तुमकां गॅरंटी आमी कशे तरेचो प्रयत्न करता आनी तो कितें हें मी सांगता ह्या सेशनाक थांबुया कारण आमकां शेवटी वेळ महत्वाचो म्हाका 15 मिनटां तितली 15 मिनटां म्हाका चड लागली प्रॉपर टायमार सगळं सोपयला म्हाका दिसना म्हणजे म्हाका अजाप दिसता की आमी जवळ जवळ 3.5 वरां की 4 वरां आमी हांगा बसल्या आणि अशा तरेन शिक्षणाचेर आमी केन्ना विचार करना जे अशे तरेची सेशनां आमी आयकल्या सरान सांगला ते प्रमाण हांगासर सावय वेरेंच्यान खूब क्रांती घडल्या ही क्रांती सुद्दां हांव मागता सावय वेरेंच्यान घडोवली नवी शिक्षण पद्दत आयल्या म्हणून अख्ख्या गोंयांत दाखोवन दिवया की आमी जर पालक आमचे शिक्षक हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा टिचरीचे जी टिचर्स आयिल्ल्या सेगीत आमच्या बरोबर आसा आनी केन्ना उलो मारता तेन्ना ती धांवन येता तिका हांव सगळ्यांत बरी काळजांतल्यान देव बरें म्हणटा सगळ्यांनी शाळेंत देव बरें म्हणटा आनी सरळ सांगला त्या प्रमाण आमी कसलेच पक्षाचे किंवा खंयच्या सरकाराचे लेबल माथ्यार मारना खूब जाणांक दिसता की आमी कार्यक्रम करता ते कोणाक एका पक्षाचे आसता किंवा पक्षाच्या विरोधात आसता अजिबात ना शिक्षणा कडेन कोणूच राजकारण करना म्हाका दिसता सत्यवान शिरकार किंवा महेश शिरकार जेन्ना इलेक्शनां येता तेन्ना आमी सामके इतले क्रॉस आसता पूण जेन्ना असली एक्टिविटी आसता तेन्ना केन्नाच आज मेरेन बाप्पो धरून सत्यवान धरून केन्नाच आमी असल्या कार्यावळीक एकी कडेन येयल्या तेन्ना केन्नाच आमचो विरोध आसना एकामेकाक पूण आमी बरोबर आसता सो ह्या कार्यक्रमाक तुमी सगळीं आयली तुमी वेळ दिलो सरान सांगला लास्ट आमी कितें करपाचें हें करपा खातीर आमी जशें फेसबुका वयल्यान व्हॉट्सएपा वयल्यान आमी सगळीं एक जाल्यार व्हॉट्सएपाचो तुमचो नंबर दिलो आसा जेन्ना जेन्ना गरज पडटली आमची जे मार्गदर्शक आसा तांची आनी ऑनलायन जे लोक पळयत आसता तांकांय सांगपाक सोदता तुमच्या वाठारांनी तुमच्या गांवांनी जर अशे तरेचे कार्यावळी घडोवपाक जाय जाल्यार सगळे जे मानेस्त आसा ते तुमच्या गांवांनी मार्गदर्शन दिवपाक शकता जाय तो तुमचो सपोर्ट जाय ते तुमची इत्सा सो हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्यांक तुमी हे सगळे सजीवन केले उर्वी मॅडम काणकोणच्यान आयल्या तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सराक टायम नाशिल्लो नाडकर्णी सराक तरी आसतना आमच्या खातीर इतलो वेळ दिलो अग्नी सरांचे घरचे आमी जेन्ना कला क्षेत्रांत उलो मारता किंवा राजदीप आनी सुची उलो मारता तेन्ना फक्त एका फोनाचेर सर धांवन पावता आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें जें आयज जें घडलां तें फक्त एका मनशाक लागून नारायण देसाय सर तांणी कितें म्हटलेलें एका दिसाचें आमी अधिवेशन घडोवया म्हणून म्हणजे एका दिसाचे जातलें काय शक्य ना कारण लोकांक शिक्षणाची कितलें आयकुपाची मनस्थिती आसतली अशी म्हाका दिसना पूण तुमच्या एका पाशियासाक सॅल्यूट खास करून तुमी आवयो म्हणून आयल्या तुमी बाई म्हणून आयल्या तुमी पेरंट्स म्हणून आयल्या तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा शिक्षणाची नव्या शिक्षण पद्दतीची क्रांती हांगाच्यान घडोवया दीपक स्पोर्ट्स क्लब आनी कला क्षेत्रान वळोवया वारंवार अशा कार्यावळी आमी घडयत रावता तुमचो तेंको मेळटा म्हणून आमी फुडें वचपाक पावता दीपक स्पोर्ट्स क्लब आनी कला क्षेत्रान वळोवया तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा अशेंच मुखार वयल्यान केन्ना तरी अशा शिक्षणा खातीर चर्चे खातीर मेळुया सगळ्यांक देव बरें करूं देव बरें करूं धन्यवाद